प्रयागराज सगळ्यांक खबर आसा, महाकुंभ एक केदे व्हडले इव्हेंट, रिलिजियस सेरेमनी, जे सगळे तरेतरेचे लोक, सगळे धर्माचे लोक आख्खे वर्ल्ड आसून थिंगा येता. कितले फॉरेनर सुद्दां आयला. हें कितें दाखयता, थिंगा कितें देवाची इतली भक्ती आहा आनी थिंगा इतलो तो हांव म्हणटा देवाची शक्ती आहा की सगळ्यांकूच थिंगा ओडून घेता. म्हणून इतले लोक क्रोरांनी थिंगा येता. हें कितें दाखयता, खऱ्या अर्थान आमच्या भारताची शक्ती, आमचे देव देवस्की करपाक पद्दतशीर जावपा जाय. लास्टाक तूं कितें खंयचे धर्मान फॉलो कर, पूण लास्टाक देव एक आसता आनी ताका लागून हांगा सगळे लोक येता आनी भेदभाव ना करता थिंगा एकदां स्नान केलें म्हणटच अशें लोक मानता की आपले सगळे वायट कितें आहा तें वयता म्हूण. आनी तेच भक्तीचे लोक थिंगा वयता आनी आमी सगळे वयता आनी हितून हांव समजता एक बरी गजाल जावन आसा. आनी अल्टिमेटली अशे लोक जितले रिलीजन मानता, थिंगा देव मानता, तितले ते बरे मनीस आसता आनी संवसारानूय बरे आमकां नागरीक मेळटा. महाकुंभाक वचपाचो योग आज येता, खूब बरी गजाल आसा. गोंयच्या बऱ्याचशा लोकांक आमी ट्रेनींतल्यान वेवस्था महाकुंभाक वचपाची केली. ताच्या उपरांत आज म्हजे बरोबर आमचे कॅबिनेट कलिग्स आनी बाकीचे सगळे जाण महाकुंभाक वता. आमच्या खातीर खरें म्हणजे आयची परवणी आसा. हांव गिरेस्त गोमुखियांक आमी आजुनूय बी एक ट्रेन वतली, आजुनूय त्या खातीर प्रयत्न करता. बट आमचे बरोबर जे आज सगळे वता ताचो एक योग आसा महाकुंभांतल्या ह्या पवित्र स्थानाक स्नान करपाक. So with great expectations because it's a rare opportunity. So in the history of our country, we are getting in my life I am getting an opportunity to perform this. I am very happy. आयज देवाच्या आशिर्वादान आनी गोवा गव्हर्मेंटाच्या सहकार्यान आमकां जी प्रयागराज यात्रा करपाक मेळटा, वयल्यान पयलीं आमी गोंय सरकाराचे हांव आभार मानता. तशेंच देवाच्या आशिर्वादान आमकां ही जी संद मेळटा, देवाचे उपकार आठयता. देवाक वचपाक जी ही संद मेळिल्ली आहा, ही यात्रा बरी जावची अशी सगळ्यांक प्रार्थना करता. तशेंच महाकुंभ मेळावो हो जो इतल्या तेंपाचो जो तप जो आसता हो तप आमकां पळोवपाक मेळटा. मेळ्ळ्यान आज आमी जे वयतात ते सगळे आमी आयज खूब भावनेन वयता की आयज आमकां संदी मेळ्ळ्या की प्रयागराजाक वचपाक. आनी त्याच निमतान म्हणजे गोंय सरकारान किंवा आमच्या मुख्यमंत्र्यां बरोबरय आमी वयता आनी खूब बरें दिसता की प्रयागराज अशा ह्या स्थानाचेर आमकां वचपाक संदी मेळ्ळी. ते संदीचे आमी परत म्हणजे एक स्नान करून महाकुंभ हे सगळे गोंय न्ही, सगळे जगान सगळे आतां एक आस्था जी पळय भावना आसा ताजी एक प्रतीक आसा. आनी ते सगळ्या सनातनीचे सगळ्यांचे स्वाभिमानाचो आनी त्या खातीर एक वचपाक मेळप ही एक सगळ्यांक परवणीच. आनी सरकार हे प्रत्येकाचे आस्थेचो हें दवरिल्लो आसा, रिस्पेक्ट दवरिल्लो आसा. म्हणजे महाकुंभाक वचपा खातीर रेल्वे आसतल्यो, त्याचपणे बाकीच्या सगळे हातून भितर सुद्दां वेळावेळा म्हणजे अयोध्येच्या वेळाचेर दर्शन आसतलें, देवदर्शन आसतलें, ह्या सगळ्या हातूंतल्यान भितर एक घेवप ही गोंयकारांक परवणी. अंडर खूब मेळ्याक धाडलेले आसा. आमची सेकेंड ट्रेन गेलेली आसा. अरावंड पयली फर्स्ट ट्रेनीन अरावंड 1100 लोक गेले, मागीर सेकेंड ट्रेनीन अरावंड 1500 गेले. आयज आमी खरेंच आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्यांनी आयज आमकां सगळे आमदारांक आमच्या फॅमिलीक वांगडा घेवन येवपाक लागून खूब मेळाक आमी वयता. आयज थंयसर दर्शन घेवन सांजचे रिटर्न येवपाचें आसा. ताचे लागून हांव आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताचे धन्यवाद म्हणटा. कित्याक ही एक ऑपोर्च्युनिटी मेळटा, हे म्हाका दिसता इतलेशे वर्सांनी हो खूब मेळा येयलेलो आसा आनी ताच्या लागून एक ही ऑपोर्च्युनिटी आनी आमकां थंयसर वचोन थंयसर एक देवाचें दर्शन घेवपाक एक व्हडलें एचिवमेंट अशें म्हाका दिसता. आनी हें खंय तरी आमच्या नशिबान आसलेलें म्हणून आयज आमी थंयसर वचपाक मेळ्ळें. तेज्या लागून हांव सगळे जितले जाण आमी यात्री आसा, जे आयज वयता आमदार जावं, मिनिस्टर जावं, सी एम, तेंची सगळ्यांची फॅमिली, तांकां सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता. आमचे सगळे हिंदू धर्म जो आसा तो आमच्या प्लॅनेटरी पोजिशन्साचेर आसता, आमच्या हाजेर आसता. त्या खातीर इतली सुंदर तांचे अलायनमेंट ह्या 26 तारीख पर्यंत आसा. ताका सगळ्यांक ताजें बेनिफीट मेळचें. त्या हाज्या खातीर म्हाका दिसता हांवें मागणी केल्ली ती मान्य जाली. खुबशे गोंयकार गेले, वचत आसा. आज आमी बी आमचोय आज भाग्य म्हणटा तशें आमी थंय वचून आमकां येवपाक मेळटा आनी सगळ्या गोंयकारांक आनी जाता जाल्यार आज सीएम बरोबर आसतलो तांचे कडेन मागणी करून आनी जाता इतलें, म्हणजे गर्दी इतली आसा आनी लोकांची इच्छा इतली प्रबळ आसा, तांकां वचन दिसता ती पूर्ण तांचीय जावची, जे वचूंक शकना तांच्याय खातीर हें करता. खंय तरी आज जेन्ना वतले आमी स्नान करतले नाल्यार देवाची आराधना करतले तेन्ना समेस्त गोंयकारां खातीर जे वचुना तांच्या खातीर पसून मागप हें आमचें कर्तव्य आसा. थंयचें उदक त्रिवेणी संगमांतलें उदक हाडून खंय तरी एक तांचेय पर्यंत पावोवप हें आमचें हें आसा. त्या खातीर